बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार बो पवित्र मंदिरान आमी एकटवल्या. आयचो दीस आमकां देवान फावो केला. हे आयच्या मागण्या रितीन तुमकां सगल्या भावा भयणांक येवकार दितना देवाचे शांतीन आनी कृपेन भरलेलो दीस तुमकां आवडेता. मागणेचो विशय म्होंटोच देवाची बसवणी भावार्थाचेर थारलेली आसा. हेब्रेवान बरयलेल्या चिटीन आवेसवर 11 वोळ 6 आमकां अशें मेळटा. भावार्था विरेत कोणाच्यानूच देवाक मानूंक जायना, कित्याक देवाशी वेतोल्यांनी देव आसा म्हूण आनी आपणाक सोदतल्यांक तो इनाम दिता म्हूण भावार्थ दवरूंक जाय. आमचे मोदें ह्या वेळार आमचो सोमी उंड्याच्या रुपान आल्तारार आसा म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता. तूं आमचो खरो आनी जिवो देव म्हूण वळखून आमची मान बागावून आमी तुका नमस्कार करता. गीत गावुया सोमी म्हजो गवळी. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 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 पांचवो चोडू मेळटा तुवें. सोमी म्हाका विसव दिता. शीतल न्हिदोल उदकांतय सोमी म्हाका आपोवन व्हरता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. कालोखांत हांव चलतना वायटाक हांव भियेना. सोमी जांगी आसतना दुस्मानाची भिरांत म्हाका ना.
सोमी म्हजो गोवली कांयच म्हाका उणेना सोमी म्हजो गोवली कांयच म्हाका उणेना. सोम्या जेजू, आमचें जिवीत जियेतना तुज्या कोश्टांचेर नदर घालूंक आमी चुकल्या. आमच्या जिवितान जाता तितली खुशालकाय अणभवूंक आमी जाता तो उपाय घेवंक आमी फुडें सरल्या. कोस्ट आमच्या जिवितान येता तेन्ना आमी निराशीपणान भरून तुजेर आमी गुणगुणल्या. आमचो भावार्थ हारला. बोरवोशाची मनशां जावंक आमी चुकल्या. देखून कालत्या काळजान तुजें आमी बोगसणें मागता. काकलुतीच्या देवा आमकां बोगोस. गीत गावुया पातकान हांव जियेलां. पातकान हांव जियेलां जेजू बोगोस म्हाका. पातक हांवें केला सोम्या म्हज्या. पातक म्हजें जेजू काळजांत म्हज्या रिगला. पातक हांवें केला सोम्या म्हज्या. पातक म्हजें जेजू काळजांत म्हज्या रिगला. पातक हांवें केला सोम्या म्हज्या. सोड आमचे दिनवास आनी आर्गां तुका, भोव सोर्गीच्या बापा. तुज्या सारक्याची आनी सोयबाची तुवें आमकां रचली. आमकां रचून एकसुरी सांडूंक ना. पूण सोर देण्यांनी आमकां बोल्ली. आमची फामील, शेजारी, सोयरीं दायरीं, इश्ट मित्र, बरी भलायकी, आमचो दिसपट्टो गिरास आनी हो आख्खो सोबीत सुंदर संवसार तुवें आमकां फावो केला. ह्या साबार बेसांवा खातीर तुका आमची आर्गां. तुजें व्हडांतलें व्हड आमकां देणें म्हणल्यार तुजो पूत जेजू क्रिस्त.
ह्या वेळार पोरूम संस्कारान आसलोल्या जेजूक आमी अणभवता. तुजी शांती, कृपा, काकलूट, पेकवणी आमकां फावो केल्ल्या पासत आमी तुका दिनवासता जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. सगळीं देवाचें उतर आयकूंक उबी रावया. पाग्यून पावलून रोमकारान बरयलोले चीट 4 वळी 13 ते 17. संवसार ताचें दायज जातलें म्हूण जी देवान अब्रामाक आनी ताचे संस्थेक बसवणी केल्ली ती ताणें सुमूर्त पाळलोली म्हूण न्हय, पूण ताणें देवाचेर थेवलोल्या भावार्थाक लागून ताका देवान फुक्याक आपणाक मानवलोलो केलो देखून. कित्याक दायज सुमूर्त पाळटा ताचेंच जायत जाल्यार भावार्थ जालो पोलको आनी बसवणी जाली वोर्त नासलोली. कोरिंथ सुमूर्त फकत देवाचो क्रोध ओडून हाडटा, पूण सुमूर्त जोर ना थंय कोणूच सुमूर्त मोडूंक शकना. म्हणटच देवाची बसवणी भावार्थाचेर tharail'li आसा, कित्याक ती एक फुक्याचें देणें आनी हें अब्रामाचे सगळे संस्थीक कात्रेन मेळपाचें म्हणजे फकत देवाची सुमूर्त पावल्या तांकांच न्हय, पूण अब्रामा पोरी भावार्थ दवरता तांकांय, कित्याक तो आमा सोमेस्तांचो बापूय. तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा, खूब राष्ट्रांचो हांव तुका बापूय केला. कोरिंथ जो देव मेल्ल्यांक जिवीत दिता आनी ना त्यो वस्तू आसा शोक करता ताचेर भावार्थ दवरून अब्राहम देवा मुखार आमचो बापूय. देवाचें उतोरें. देवाचे परोपकार. देवाचें उतर सजमूक एक ल्हान गोडणी आयकुया. रिना ही तीर भावार्थाची ओस्तोरी. लग्नाक 7-8 वर्सां जावन पासून कुटुंबान भुरग्यांचें देणें नासल्यान दिसपटें रिनाक जायतें आयकोचें सोंसचें पडलें. मनीस कितलोय शिकलोलो जावं आनी समाज कितलोय सुदारलोलो आमकां दिसो, पूण रिनाच्या जिविता सारके परिस्थिती वेळार समाजाची आदलीच चाल आमी पळयता. भुरगे ना जाल्यार लोक कितें म्हणटलो, घरच्यांच्या तोंडांतल्यान खिण्यो, शेजाऱ्या कडचीं केबाडां, सोयऱ्या दायरांगेर चुकोन पासून कसलेय हुंसावांक
पोरबेक गेल्यार किकून नोदर आनी लोजीन मान खाला आनी हें सगलें वोन वोदीक टेन्शनाक लागोन गोरकाराचे त्रास आनी मार पासून रिना हें सगलें सोंसलें आनी सोंसूंक आवगोड जालें तेन्ना कांय पावटी आपलो जीव सोंपोवपाची चिंतना मोनान घडोयली. तोरूय आसतना निराशीपणाच्या वेळार आपल्याक सांगात कोत्तोलीं पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां मातेवाचें शुभ वर्तमान 21 वोळ 22 आनी प्रार्थन करतना भावार्थान तुमी मागशात तितलेंय तुमी घेतल्यात. हे जेजूचे भासावणेक रिणाचो तीर भावार्थ आनी बोरवोसो सोंपूंक दिवूंक ना. दिसपोटी चुकोय नासतना इगोर्जेंतल्या मागण्या कुडान आपले उंटयेन फूल ना पाकळी घाल म्हूण रिना मागणें कोत्तालें आनी देवान तिच्या मागण्यांक जाप दिवन कांय वर्सांनी भुरग्यांचे देणें फावो केलें. भुरग्याच्या देण्या वरवीं गोराब्यान उजवाड आनी खुशालकाय पोरजोडली म्हूण रिनाक आयज अभिमान भोगता. सगल्या मोदें आपूण सुभागी म्हूण सोंतोसता. भावार्थाची यात्रा म्हणल्यार देवान मोगान जियेतोलीं पावलां आनी ही भावार्थाची यात्रा करतल्यांक देव सांडिना. तीर भावार्थान जियेतोल्यांक देव आपले कृपेन आनी देण्यांनी भरता. अब्राम भावार्थाचो बापूय देवाचेर खोल भावार्थ दवरून जियेता आनी आपल्याचेर आनी आपल्या कुटुंबाचेर देवाची कृपा घेता. देवाच्या उतरांक कालती जावं देव दाखयता ती वाट धरता. सारा ताची पोतीन जाणटे पिरायेक आवय जावंक पावता आनी देवाच्या मोगान आनी विस्वासान जियेतोल्या त्याच अब्रामाक ताच्या पुताच्या इजाकाचो जीव वाटावंक पावता. हो ताचो भावार्थाचो कुटुंब देवाचे इश्टागोतीन जिवंक देख जाता. असोच भावार्थ आंकवार मारयेन देवाच्या उतराचेर दवरलो. लुकाचे शुभ वर्तमान 21 वोळी 40 आनी 5 देवान तुका सांगलां तें पूर्णतायेन पाळोवन येतलें म्हूण तुवें भावार्थ दवरलोय देखून तूं सुभागी. ही जाली मारेच्या जिविताची बुन्याद. तिच्या सोत मानलोल्या तीर भावार्थान एके कोणये इतलो पर्यान दुबाव नासलो. जायते पावटी आमी सोत मानतात तें आमी जिवंक पावनात आनी भावार्थान मागता तें आमकां मेळोंक पावना. कारण आमच्या भावार्थान दुबावाची कीड लिपोवन आसता. कांय पावटी भावार्थान आमी मागणी करता खरी पूण तातूंत आमी कंडिशन घालता. थोडे पावटी आमी खुणां मागता. असल्यो
असोकतायो आमचेर येता तेन्ना देवाची कृपा मागूंक अदिकूच ओकोण भावार्थ वरवीं येतोल्या आडकोडींचेर आमी झुजुया आनी मारये भाशेन जिवितान आनी समाजान देवा मुखार सुभागी मनशां जावया. तूं आनी हांव जेन्ना देवाचेर थीर भावार्थ दवरता आमच्याय जिवितान अशेंच घडटा. आमचोय भावार्थ घोट आसल्यार जायत्यो मिलाग्री हाडूंक येतल्यो. दिसपट्टें देवाचें उतर वाचूंक आनी देवाचे उतराचेर नियाळ करूंक भावार्थ वाडटा. तशेंच सांता भोगताच्या जिविताचीं पुस्तकां वाचून अदीक बोरवोसो आनी नवी दिशा येता. समुदायांनी आनी गोरब्यांनी बरोबर मागणें करून भावार्थ जिवाळ जाता. दर एके मिसाचे भेटेन आनी रेतीरांनी भावार्थाक थिराय मेळटा. दिसती पडना त्या वस्तूचेर आमी विस्वासान आनी बोरवोशान रावता. हाका आमी भावार्थ म्हणूं येता. शुभ वर्तमान म्हणटा मनशां हुजीर आमी देवाक वयर काडटा तेन्ना देव आमकांय उंच काडटलो. पवित्र आत्म्याच्या पेरोणान भावार्थान भरलोले देवाचे जिवे गोवाय जावं जेजूचो आदार आमकां मागुया. तर आमच्या जिवितान जायते तरेची मोडां उप्रासतात. तेन्ना आमी देवाचेर भावार्थ दवरुया आनी देवान केल्ल्या बरेपणा पासत ताचे उपकार आठोवंक गीत गावुया. ईट टू वेल तुजे उपकार दुनिया कशे बादयतल्यो. तुजी बरेपणा कुशीनी आलेल्या तुजो गणित मोग कसो म्हूण मेस्तेल्या तुजी पदवी महिमा कशी पळय देल्या तुझे उपकार दुनिया कशे बादूय देल्या. स्वर्गानी संसार ही तुझी नवला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोत्या दाशुर्हातानी तुवें आमकां दिल्या. सासणाच्या सासणा गायता तुझी महिमा. तुझी बरेपणा
पदवी मोहिमा कुशी पळोय देल्या तुझे उपकार दोनिया कशे बारूय देल्या. हे वेळार काय आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया. दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जातलो. मागण्यांतल्यान म्हजो भावार्थ देवाचेर वाडोवंक आमचेशी तूं राव जेजू. सगळीं म्हणुया. मागण्यांतल्यान म्हजो भावार्थ देवाचेर वाडोवंक आमचेशी तूं राव जेजू. जायते फावट एकल्याच्याच भावार्थाक लागून दुसऱ्याक पेकोवणी मेळटा. आमच्या मागण्या वरवीं दुसऱ्यांचो भावार्थ जिवाळ जाता. तर आमच्या कुटुंबान, समुदायान, फिरगोजेन आनी समाजान पेस्त पिडाक लागून दुयेंत आनी भिरांतीन आसलोल्या खातीर तीरपणान आमी मागुया. जबाब. मागण्यांतल्यान म्हजो भावार्थ देवाचेर वाडोवंक आमचेशी तूं राव जेजू. आयज आमच्या घरांनी भावार्थ उणो जायत वेता. मागण्यांक वेळ दिवंक आमी फाटीं सरता. आमचीं भुरगीं तशींच तरणाटीं खासगी मागणे करूंक पासून विसरल्या. सगळो वेळ टीव्ही वो मोबायल घेवन आसता. असल्या वेळार कुटुंबाच्या वडिलांनी भावार्थाक थीर रावूंक देवाक फावो तो वेळ दिवंक आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक शिटकावंक जेजू लागीं मागुया. जबाब. मागण्यांतल्यान म्हजो भावार्थ देवाचेर वाडोवंक आमचेशी तूं राव जेजू. दूख पिडा खोस सोंसतेल्यांनी आपल्या जिवितांत निराशीपणाक जागो दिना जावं, पूण आपल्या परिस्थितीन भावार्थाची, बोरवंशाची आनी सोंसणीकायेची देख दिवंक ती पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब. मागण्यांतल्यान म्हजो भावार्थ देवाचेर वाडोवंक आमचेशी तूं राव जेजू. सगळे क्रिस्ती गोराब्यांनी क्रिस्ती भावार्थाची हुंचाण दिसून येवंक आनी असल्या भावार्थाच्या वातावरणान देव आपुणी फुलून येवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. मागण्यांतल्यान म्हजो भावार्थ देवाचेर वाडोवंक आमचेशी तूं राव जेजू. जेजू म्हणटा, सांसवाच्या कोणया इतलो तुमकां देवाचेर भावार्थ आसत जाल्यार तुमकां जाय तें तुमचे तांय घडोवन येतलें. आमच्या जिवितांत वादळ मोळां येतात तेन्ना देवाचे पदवेचेर मनीस शीण कोत्ता. असल्या वेळार जेजू आमचे भोंवती लागींच आसा. ताचो मोग आनी कृपा आमची वादळ मोडां तोंड करता. म्हूण विस्वासान देवाची पदवी अणभवूंक ल्हानविकायेन आनी भावार्थान आमकां बोर म्हूण मागुया. आमेन. सगळीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयलें मागणें म्हणुया. आमचे बाबा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायने पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.
Son